माझ्या फाटल्यान तुम्ही दिसता तुमचा सीसीटीव्ही दिसता. गेली स वर्सां हे सीसीटीव्ही निष्क्रिय आसा, खंयचो सीसीटीव्ही चलना, फक्त ते शोभेचे पावले सगळे कडेन आसा, सगळे जंक्शनाचेर आसा. हे स वर्सां पयलीं लायिल्ले आनी आजून पर्यंत म्हाका ते एक वर्स कितें चल्ले, ताचे मागीर हांच्यांनी सगळ्यांनी एकामेकाचेर दुखलीत दुखलीत हे सीसीटीव्ही बंद आसा. खरें म्हटल्यार हे डेप्युटी कलेक्टर, पोंडा पोलीस स्टेशन, ट्रॅफीक डिपार्टमेंट आनी पोंडा म्युन्सिपल कावंसील हाचेर जोड पावला. आनी ह्या चारय जाणांनी हाचेर नियंत्रण दवरपाक जाय आशिल्लें, हाचेर लक्ष दवरपाक जाय आशिल्लें, सुपरविजन करपाक जाय आशिल्लें, हाचो मेंटेनन्सूय करपाक जाय आशिल्लो. पूण ताचो मेंटेनन्स केन्नाच जालो ना आनी अशे तरेन हे सीसीटीव्ही बंद पडल्या. फोंड्यांत दिसा दीस गुन्हेगारी वाडटा, फोंड्यांत परप्रांतीयाचो लोंडा दिसा दीस येत आसा. हांगा सगळे कामगार जे परप्रांतीय आसा, तुमी पळयता आसतले, जे रेप जाता, मायनराचे रेप जाता, मंगळसूत्र चोरयो जाता, चेन स्नॅचिंग जाता, हें सगळें जाता आसतना जर सीसीटीव्ही जर आसत जाल्यार सगळ्यांत बरी नजर ते दवरपाक शकता. हे सिटीन रिची लागता आनी लोकांक ठोकुनी धांवता भुरगे. जर ह्या हिट एंड रन केस आसत जाल्यार सीसीटीव्ही आसत जाल्यार ह्या भुरग्याचे नंबर प्लेटी दिवचे पडटा, ह्या भुरगे कोण ते उलोवपाक मेळटा. अशे खुबशे क्रायम्स आसा जे आजुनूय डिटेक्ट जावना कारण हांगा सीसीटीव्हीच ना. जर सीसीटीव्ही आसत जाल्यार हे गुन्हे जर आसा आमच्या फोंड्यांत जाता तांचेर आळो बसतलो. तेन्ना म्हाजी मागणी आसा फोंडेच्या आमदारा कडेन, गोंयच्या सीएमा कडेन, तशेंच आमच्या फोंडेच्या डीवायएसपी पीआय हांचे कडेन की तांच्यांनी हें लक्ष घालचें आनी हांगा सीसीटीव्ही जात तितले बेगीन कार्यान्वीत जावचे आनी लोकांक सुरक्षा दिवची अशी म्हाजी मागणी आसा.